गोंयांत कोविडाचे कसलेच बंधन सध्या नाका। आरोग्य मंत्री म्हणटा टुरिझम आणि लोकांचो विचार जावंक जाय। जाणकार दितात शिटकावणी, आंकडो 3 पट वाडलो। पुलीस खात्यात मोठ्या प्रमाणात बदल्यो। 19 पोलीस इन्स्पेक्टरांची मारली ट्रान्सफर, 12 ASIच्यो ट्रान्सफरी। सुत्रां म्हणतात उचेल्या अधिकाऱ्यांचे आनीकूय ट्रान्सफरींची शक्यता आहे। मुख्यमंत्र्याची अर्थ खात्याबरोबर व्यापक बसका। येणावळ खर्चाचो नियाळ, रिणांची पुनर्रचना करून रीण सरासरी 8% जुराचेर। येणावळ वाढ, खर्च कपातीचे निर्देश। गोंय सरकारान राष्ट्रीय पेन्शन स्कीम NPS सकयल आशिल्ल्या कर्मचाऱ्यांक NPA अंमलबजावणी विशीं केंद्रीय मुल्की सेवा नेम 2021 केले लागू। आज फाल्यां गोंयांत जगला गडगड मारून पावस। फुडले 2 दीस येलो अलर्ट। तापमान वाडले 2-1%। 3-4 दीस तापमान उरतले मायजूच। काँग्रेस सोडिल्ल्यांची घर वापसी न्ही, निश्ठावान काँग्रेस फुडाऱ्यांचे खंय गाठी भेटीचो उपक्रम। काँग्रेसीची गोंयभर सप्तकभर गोवा काँग्रेस चेतना यात्रा कुंकळे सावन सुरू। TCP मंत्र्यान 500 स्क्वेअर मीटर बांदकामात TCP मुक्त केली खरी, मात पंचायतीच्या पावड्यार हप्तेगिरी चालूच। उद्देग विटले, GSIच्या कोचकारान घालो दाखल्यासयत बॉम्ब। इंटरमिडिया क्रिकेटीत प्रुडंटान गोमंतक टीव्हीक मारले। ओपनिंग जोडी सचिन सुर्लीकर आणि सिद्धेश शिरसाटान 3 ओव्हरीत गाठले 67 रनांचे टार्गेट। आज प्रुडंट आड लोकमत। पणजे EDC पाटो प्लाझा सारखे अनेक एक प्रकल्प येतलो कदंबा पाठाराचेर। 2 लाख स्क्वेअर मीटर सुवातीर प्रकल्प उभारपाचो EDCचो प्लान। EDCची जाली वर्सुकी आमसभा। जम्मू आणि काश्मीराच्या बारामुल्ला जिल्ह्यात सुरक्षा दळांनी लष्कर-ए तैयबाच्या 3 खाप्या आतंकवाद्यांक मारले आणि 3 चकमक सुरू। UKचो प्रधानमंत्री बोरिस जॉन्सन 2 दिसांच्या भारत भेटेर। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बरोबर द्विपक्षीय बसका। व्यापार, रक्षा, सहयोग, विजाविशी चर्चा। नवी दिल्लीत लाल किल्ल्याचेर शिखांचे गुरु तेग बहादूर सिंगाच्या 400व्या प्रकाश पुरब सुवाळ्यात प्रधानमंत्री वांटेकार। भारताचे दायज आणि परंपरांचो अभिमान बाळगुपाचो उलो। आश्व्या, मांद्र्या, मोर्जे आणि हरमल वाठारांत फाटल्या 2-1 म्हयन्यांत सावन देश विदेशी टुरिस्टांक लुटपी दोगांक अटक। 25 लाखाचो चोरयेचो माल जप्त। दिल्लीत दंगलग्रस्त जहांगीरपुरीतली बुलडोजर मोहीम सुप्रीम कोर्टान आडायली। सुप्रीम कोर्टान मागले नोटीसीचे डिटेल्स। मुस्लिमां आड सुळाचे राजकारण, फिर्याद्यांचो दावो। ओमिक्रॉन आणि ताचे 6 प्रकार दिल्लीत पातळ्यात। कोविडान परत तकली वयर काडपाचे हेच कारण, म्हणटात सरकारी सुत्रां। दिल्लीत कोविड निर्बंध खर। तंबाखूची सॅरोगेटिव्ह जायरात करता म्हण बॉलिवूड अभिनेतो अक्षय कुमाराचो IMAन केलो निषेध। भलायकी इबाडपी जायरात करून अक्षय कुमारान खंय केलो अपेक्षाभंग। युक्रेनाचे गॅर आणि कोविडावेल्यान शेअर मार्केटाचे वयर सकयल चालूच। सकाळी बाजार 500 पडून 57,400 उक्तो। निफ्टी 150 देऊन 17,200 नौदळ आणि हवाई दळाचो झुंजारी बोट आणि विमानाक शाव संरक्षण कवचा खातीर वायुदळ आणि नौदळाची DRD बरोबर भागीदारी। श्रीलंकेत आर्थिक संकट दिशी खर। कायदो सुव्यवस्था रसातळाक। जीवनावश्यक सामानांचो उणाव। भारताची 40,000 मेट्रिक टन डिझेल पुरवण। अध्यक्ष राजपक्षाच्या राजीनाम्याची शक्यता आहे।
IPL क्रिकेट खेळा सर्तीत राती नवी मुंबईत जाल्ल्या मॅचीत चेन्नई सुपर किंग्सान मुंबई इंडियन्साक मारले 3 गड्यांनी. मुंबईची सेगीत 7वी हार.